सोवे सातोळे सोमवार उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप। आदवान आपले बायलेक एवे कडे कुडीचो एकवट केलो, ती गोरबेज जाली आनी काइनांक जल्म दिलो। म्हणून सर्वेस्पराच्या आदारान म्हाका एक दादलो भुरगो मेळ्ळो। त्या उपरांत तिणें आबेलाक कानाच्या बाबाक जल्म दिलो। आबेल मेंढरा राखतालो आनी काइन शेतकाम करतालो। कांय वर्सां उपरांत कायनान जमनीचें उत्पन्न सर्वेस्पराक भेटयलें आनी आबेलान भेटयल्ले आपल्या हिंडांतली मालगुडी मेंढरां आनी ताची चोरो। सर्वेस्पराक आबेल आनी ताची भेटवणी मानवली, पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवंक नान। देखून कायन एकदमूच रागान बोल्लो आनी ताचें मुखामळ सगळेंच बदल्लें। तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामळ बदल्लां? तुवें बरें केलें जाल्यार तूं मानवचो नासलोय, पूण वायट करशी जाल्यार एके मनजाती भाशेन तुका गिरासूंक पातोक तुज्या दाराशी लिपोवन रावचें ना, पूण तुवें ताका दामूंक जाय। कायनान आपल्या बाबा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेतान वचुया। आनी एकदां शेतान पावतोच कायनान आपल्या बाबाक आबेलाक जिवेशी मारलो। तेन्ना सर्वीस परन कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, हांव नकळो, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस परान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलोय? जमनीर तावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता, आतां तुजेर शिराप पडूं। आनी ज्या शेतान तुज्याच हातांतलें तुज्या बाबाचें रगत घेवन तोंड उगडलां त्याच शेतांतलो तूं भायर पडूं। तूं जमीन कामास करतलोय, पूण ती तुका फळां दिवची ना। पृथ्वेर तूं पार पळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय? कायनान सर्वेस्पराक म्हणलें, सोसूंक जायना तसली म्हजी खास। पळय आयज हे जमनी वेलो तुवें म्हाका धांवडायलोय आनी तुज्या मुखा वेलो हांवें लिपूंक जाय। एक पारपोळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडलें आनी म्हाका वाटेर मेळटा तितली म्हाका जिवीशी मारूंक येतली। सर्वेस्परान म्हणलें, ना अशें घडचें ना। कोणूय कायनांक जिवीशी मारीत ताका सात पावटी अदीक खास पडटली। अशें कोणूय कायनांक जिवेशी मारूंक आयल्यार ताणें ताका मारिना जावं सर्वेस्परान कायनाचेर एक शिक्को मारलो। आदवान आनी एकदां आपले बायले कडेन कुडी एकवट केलो आनी तिणें एका पुताक जल्म दिलो। सेत म्हूण तिणें ताका नांव दिलें। कित्याक? तिणें म्हणलें, कायनान आबेलाक मारलो देखून ताचे सुवातेर देवान म्हाका आनी एक भुरगें दिलें। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। जबाब, दिनवासनेचे यज्ञ देवाक भेटोय। उदेंती तावन अस्तोम ते पर्यांत सोगटा सर्वांचो देव सर्वेस्पर उलयता। पृथ्वीच्या मनशांक तो जमोवन हाडटा। तुज्या यज्ञांनी कसली चूक म्हाका मेळो ना, तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार। जबाब, दिनवासनेचे यज्ञ देवाक भेटोय। म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृतीचे करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय। जबाब, दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटोय। सुस्त बसून तुज्या बाबाक तूं कातुरताय, तुजेच आवयच्या पुताचेर बंगलाटा घालताय। असली तुजी कर्तृत्वां आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करून सोडटाय? जबाब, दिनवासनेचे यज्ञ देवाक भेटोय। सर्वेस्वराक जय जय। जेजू म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच, कोणच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं। सर्वेस्वराक जय। मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। एकदां फारिजे भायर सरले आनी जेजू कडेन भासाभास करूंक लागले आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागूंक लागले आनी आपल्या काळजांत तावन संस्कारून ताणें म्हणलें, ही संसत कित्याक म्हण खुणा सोदता? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हे सस्तीक खुणां मेळची ना। आनी तांकां सांडून नव्यान ओड्यार चडलो आनी पोल तोडी गेलो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाकाणी तुका क्रिस्ता।